नारी शक्ती वंदन यात्रा कार्यावळीचे राज्यात व्हडा दबाजान आयोजन झाले। महिलांनी व्हडा संख्येन हे कार्यावळीत वाटो घेतलो। राज्यात पदयात्रा तसेच नरेंद्र मोदीन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आणि एनजीओ लाईव्ह स्क्रीनिंगांतल्यान संबोधित केले। पळोवया गोयभर मनयल्ल्या नारी शक्ती वंदन कार्यावळींचो मेळ। आज खूप बरें दिसता। आज आमकां नारी शक्ती वंदन हो कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टीचो आज हांगा जाता आनी हाच्या खातीर तुमी पळयतात की बायलांची जी उपाट गर्दी ह्या वेळाचेर जेन्ना बायलांक रांदपाचें आसता आपल्या परिवारा खातीर आपलो घोव येतलो दनपारा भुरगीं येतली त्या वेळाचेर आज इतली बायलां हांगा येवन आपूण जावन येतात आनी ह्या प्रोग्रामाक आमी एटेंड जातली म्हणटात तेन्ना कळून येता की ह्या सरकारान आनी आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें बायलां खातीर जें कितें केलां आज ज्यो स्किम्स काडल्या नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी केल्या त्यो खरोखरच आज तांचे पर्यंत पावल्या आनी ते पावल्या ते अख्ख्या आमच्या देशान जे बायलांक कितली जी स्किमी कितलोसो आदार दिल्लो आसा आनी तेजो बेनिफीट आयज खुबशे लोकांक आमच्या देशान जाल्लेले आसा। आमच्या स्पेशली गोंयांत सुद्दां कितलेशे बायलांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो आसा आनी तेजे लागून आयज तेजे लायफ स्क्रिनींग आसतलें आनी आयज तुमी पळयता आसतले की आख्खे देशभर महिलांक लागून 33% रिजर्वेशन पयलीं आमी फक्त आयकूंक जाणासले पण आतां हे इम्प्लिमेंट करपाचे जो प्रयत्न फुडाकार घेतला तो आमचो श्री नरेंद्र मोदीजीन घेतलेलो आसा। ते एट द लोकसभा इलेक्शन आनी एट द असेंब्ली इलेक्शनान 33% रिजर्वेशन जावचें म्हणून अजून ते हे इलेक्शनान ते इम्प्लिमेंट ना लोकसभाचे पण ऑलरेडी तयारी अशी चालू आसा की महिलांक लागून आमकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून आनी त्या प्रमाणे आख्खे देशभर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी अशी एकूच पार्टी आसतली जी मॅक्सिमम महिलांक रिप्रेझेंटेशन दितले। भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा आयोजित शक्ती वंदना हो कार्यक्रम पुराय भारत देशान आज आहा आनी आयज आमी सगळी महिला हांगा एकत्र आसा। आतां आमी चलून आमच्या हॉल मेरेन वयतली आमकां खरेंच आयज खूब खोशी भोगता आनी आमी अशे उमेदीन आमकां काम करपाचो एक जोश येयलेलो आसा। फावंडर जी आसा ताज्या खातीर बायलांक आज सगळे जे करपाचें आसा ते करचें पडटा। सो आज सगळ्यो महिला खूब उत्साहान आसा। आमी सगळी आज पदयात्रा काडटली आमच्या नरेंद्र मोदीच्या सपोर्टान। मोदीची गॅरंटी म्हणून सो महिलांक ते विश्वास पटोवपाची गरज ना फक्त मोदीची गॅरंटी हीच पुरो आसा। त्याच विश्वासान सगळी महिला आयज मोदीक आयकपाक हांगा येयलेली आसा। अशें म्हणटात की एक बायल शिकली जाल्यार घरांतले सगळे कुटुंब शिकता त्या खातीर बायलेक समृद्धी करप बायलेक चडांत चड समाजात फुडें हाडप हें आमकां भारतीय जनता पक्ष सदांच करीत आयला। आयज आमी पळयतात की 33% बायलांक रिजर्वेशन मेळपाक जाय हें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा आनी पक्षूय त्या खातीर प्रयत्नशील आसा। पूण आमी ताच्या पयलींच आमी एक दाखोवन दिलां की सावथ गोंयांत जवळ जवळ अशें निश्चित जालां की एक महिला कॅन्डिडेट मेळटली आनी ती महिला कॅन्डिडेट आमी सगळ्याक तिका जिखून हाडपाचें आमचे कडेन समर्थ आसा। जनता पार्टीची शक्ती सदांच महिला वर्ग आसले पयलीं आसले आतां आसा आनी फुडें उरतले आनी महिलांक समृद्ध करपाचें काम हे भारतीय जनता पार्टीचे सदैत येयल्लें आसा। We have to strengthen them, we have to empower them, and for empowering them, health is a priority. And if half of them are suffering from iron deficiency anemia, which we all know affects your health and the work that you can perform at your workplace. So we decided to take these health issues and to focus on the causes so that we can reach, we can have a mass outreach to the women out here. सगळ्या दादल्यां खातीर करतातूच पूण आख्ख्या महिलां खातीर म्हणजे प्रथम हे जे आसा हे महिलां खातीर आनी महिला सशक्तीकरण करपा खातीर आमचे आदरणीय नरेंद्र मोदीजी फुडें वयतले आनी असोच महिलांचो साथ ताका मेळत रावतलो आनी फुडले तुमकां सांगता सावथ गोवा नॉर्थ गोवा दोनूय सीट जिखतले ही पूर्ण खात्री आसा। आमच्या मदीं आशिल्ले आमचे माननीय आनी सगळ्यांचे लाडके आमचे तुमचे आनी सगळ्यांचे लाडके हे मिनिस्टर रोहन सर आणि सरपंच आणि पंच मेंबर आणि माझ्या भावा भयणी म्हाका आज खूप खुशी भोगता की ह्या हॉलान सगळी महिला गच्च भरल्या आणि आज म्हाका 4 उतरां उलोवंक कशी मनान दिसली। आज ह्या लोकांक पळोवन महिला पळोवन म्हाका खूप खुशी भोगल्या आणि हांव 4 उतरां उलोवंक कशी दिसली। आमच्या अखंड महिला याचा हातभार सराचोच आसा कारण सर आमच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबो आसता। आमच्या सुकूर तिनूय वाठारात सुकूर बेतीन आणि सालय आमकां शॉपां घालून दिल्ली आहा कारण आमी आमच्या संवसाराक हातभार लावचो आनी आमच्या घरात जे शिवण भरकाम
बागेक जे फुलां फळां आसा ती आमी व्हरून थंय दवरचे आनी 4 पयशे कमवचे अशें म्हणून सरान आमकां शपथ दिल्ली आसा. I have much skills provided through the Rohan Sir's program for all the women. This skill helped us to be financially independent and to be the part of socially active. ल्हान भुरगे तसे वयस्कर सगळे सराक वळखतात. जशी महिला वर्ग आमची महिला वर्गाचो एक वटवृक्ष कसो सर आमचो तशी तेजी सावली आमच्या ह्या परवरी वासियांक आमकां मेळ्ळ्या. एक गृहिणी केन्ना जाता, एक गृहिणी जी आसा ती केन्ना जाता जेन्ना तिका लग्न करून सासरा दिता तेन्ना ती एक गृहिणी जाता. तिची एक अनेक अशी कल्पना आसा, तिचे एक वेगळे व्यासपीठ घालपाची संदी तिका मेळटा. जेन्ना ती आवयच्या घरा आसता, चली आसता तेन्ना तिका स्वातंत्र्य जें आसा तें खूब आसता. ती कॉम्पिटिशनां भाग घेवपाक शकता, गॅदरिंगाक भाग घेवपाक शकता, कॉलेजी गॅदरिंगाक भाग घेवपाक शकता किंवा खंय जॉबाक लागलो जाल्यार खंयच्या इव्हेंट्साक ती आपली स्टेज घालपाक शकता. पूण जेन्ना ती चली लग्न करून आपले सासरी वयता तेन्ना तिका ह्यो सगळ्यो गजाली कळटा काय कितें, तिका हें स्वातंत्र्य मेळटा काय कितें, होवूय एक विचार आसा. ज्या मनशाक खूब स्ट्रेस आसत ताका कितें जाता, दुयेंस आपले आपूण येता. जो डायबिटीक आसता, जो हायपरटेन्सिव्ह आसता, ताका खंय तरी एक स्ट्रेस आसता लायफान. एक तो एक्वायर्ड स्ट्रेस आसता और नॅचरल स्ट्रेस. एक्वायर्ड म्हणजे खूबदा वेळा कितें आसता 90% पीपल एक्वायर स्ट्रेस. एक्वायर म्हणल्यार अननेसेसरी स्ट्रेस घेता, टेन्शन घेता. हो आपल्याक कितें म्हणटलो, कोण आपल्याक कितें म्हणटा हाजो स्ट्रेस आमी चड घेता. आपल्याक कितें दिसता हेजो विचार कमी करता. आपल्याक कितें जावपाक जाय, आपल्याक कितें करपाक जाय, आपली कितें स्वप्नां आसा हेजो विचार आमी कमी करता. पूण दुसरो मनीस आपल्याक कितें म्हणटलो हेजो विचार करता आमी चड आनी आमकां चड स्ट्रेस जाता. सो आज हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी स्वताचो विचार करा. आज देश पातळीचेर जे सोयस्कर दुसऱ्या राज्यांत जे रावणी आसा ती खूब कमतरतेन आसा आनी जांकां प्रधानमंत्री आवास योजनान घरां सुद्दां दिली नाल्यार प्रधानमंत्री करता पुरुषान ती घरां सुद्दां दिताना महिलांच्या नावाचेर सेल्यूट करून दिले. हो येदो व्हडलो आमी कार्यक्रम हांगा उपस्थित घडोवन हाडलेलो आसा आनी एकूच संबंद देशभर एकूच आमच्या कानार शब्द पडटा. आदरणीय देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी यांची गॅरंटी आजपर्यंत आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या मार्गदर्शना सकयल महिला खातीर जे स्किमी, दादल्या खातीर ज्यो स्किमी, भुरग्यां खातीर एज्युकेशना बद्दल जे स्किमी, स्पोर्ट्सा बद्दल जे स्किमी आजपर्यंत मोदीच्या माननीय पंतप्रधान मोदींच्या नेतृत्वा सकयल एक सबंद देशान एकच लाट जी पसरलेली आसा ती म्हणजे नरेंद्र मोदी. नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें हे बिल अशा वेळाचेर हाडुया की ज्या वेळाचेर महिला सक्षम जावं जाय आनी एकदां जर महिला सक्षम जाली जाल्यार तिका अपोज कोणूच करपाक शकचो ना. आनी म्हणून पार्लिमेंट नवें बांदलें आनी इतली वर्सां आमी पार्लिमेंटान जे बसताले ते पार्लिमेंट ब्रिटीश राजवटीन बांदलें 1857. स्वताचें पार्लिमेंट ह्या देशा भितर उबें केलें आनी त्या पार्लिमेंटाचें इनॅग्युरेशन चवथीच्या दिसा तांच्यांनी केलें आनी सगळ्यांत पयलें जर बिल खंयचें हाडलें आसत जाल्यार तें महिला रिजर्वेशनाचें बिल हाडलें. अभिमानान एक टीम वर्क म्हणून झेडपी, सरपंच, पंच मेंबर, पंचायत आमी सगळे मिळून जे काम केलां तातूंत परवरी मतदारसंघ फुडें व्हरता आसतना सगळ्यांनी बरोबर पावलां काडल्या म्हणून तुमकां तुमचें अभिनंदन करता. गरीब पुरुष प्रधान संस्कृती असल्या कारणान आम्ही महिला खूप फाटी उरता, ज्ञान खूप असता, बाकी सगळ्या गोष्टी महिला करता पण महिला खूप फाटी उरता आणि महिलांच्या नावावर असे काय नसता म्हणटाने हे खूप त्यांची स्टडी केली आसा आणि त्या स्टडी केल्यानंतर तांकां अशें दिसलें की महिलांक जर ह्या गोष्टी दिल्यो जाल्यार महिला पुरुषां बरोबर हातभार लावन ताजी आनी प्रगती करू शकता, फॅमिलीची प्रगती करू शकता, देशाची प्रगती करू शकता, आपल्या भुरगेपणाक बरी वयर काडू शकता. कारण बायलांची नजर ही खूप बारीक असता, ती स्वता पुरती पळयना, घरांत सुद्दां पळय बायल मनीस घरा पुरती पळयना जाल्यार ती ब्रॉड पूर्ण फॅमिली खातीर धडपडटा. तशें त्या नजरेन आज आमकां मोदीजी
आमचे लाडके प्राईम मिनिस्टर तांणी आमकां खूपच म्हणजे खूप सहकार्य केलें. एसटी समाजातल्यान एक बहीण जी आसा ती आमच्या देशाचे राष्ट्रपती करपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते नरेंद्र मोदीन केलें हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. Actually, this program is on the eve of Women's Day. So, Nari Shakti Vandan. This was actually, I think it was a concluding program of Nari Shakti Vandan, which the school, I think, weekly have been carrying. So it is basically more of an empowerment of the women. I think even as far as our government is concerned, if you go to see the subsidies part of it, I think that is most of the thing has been solved. And now it is only that they have got to set up the plant, while the finance has got to come from the Marga Municipal Council and they have got to give the finance to waste management. That's how the thing is going to be. So recently Panjim won the best city award of smart city. इतले काम चलता. See, there is always complaint from other people actually that Panjim is not doing much. But it is, in fact, if you go to see, the full India is basically acknowledging that that Panjim is one of the best cities. So it is what I appeal to the people of Panjim. Just give some time. I understand you all are going through basically a difficult time as far as roads and all those things which are work is going on. But as I said earlier also, to see some good things, a little bit of this thing is there. You got to take a little bit of. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.